प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयचो विशय जिवीत नवसोर सोम्याची वाट तयार कर. A famous author once said, repentance is not a punishment but a privilege. जिवीत नवसरूंक न्हय फकत आमकां एक कास्त पूण आमकां एक संदी, एक भाग आमकां आमच्या रोचणाराक एकवटाव. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आदवेंताच्या काळांत आमी आसा. गेल ते आयतारान दुसऱ्या सोमानांत आमी भितर सरल्यात आनी भाग घेवन जुआंव बातिस्ताचो ताळो आमच्या कानार सादोत आसा. जिवीत बदलूंक सोम्याची वाट तयार करूंक तो आमकां एक उदाहरण, एक देख, एक नमुनो. भाग घेवन जुआंव बातिस्ताचीच खबर आयच्या ह्या दोनूय वाचपांत आमी आयकला. जावं प्रवादी एलिजाची खबर पयले वाचपांत आमी आयकला आनी जेजू आपल्या शिसांक म्हणटात एलिजा येयलो पूण लोक ताका मानून घेवंक ना. स्नान दातार जुआंव बातिस्ताचीच खबर जेजू आपल्या शिसांक करतालो ते तांकां सोजमोले. पवित्र पुस्तकान आमी पळयता जाल्यार जायत्या मनशाची देख आमी घेवं येता. झाकेओस, मादेव, ते आपले जिवीत नवसरले. जेजूचे अनुभव ताणें घेतले आनी आपले जिवितान वेगळेच तरी ते जावंक पावले. आपले जिवीत नवसरल्या उपरांत जेजू परगटूंक ते वावुरले. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज एक संदेश आमकां सगल्यांक घेतना 3 मुखेल मुद्दे तुमचे मुखार दवरूंक सोदतात. पयले सुवातेर जिवीत नवसरूंक सोम्याची वाट तयार करूंक आमकां सगल्यांक आमच्या काळजा मनाची नवसरणी करूंक गरजेचें. जेन्ना एक बरे कुमसार आमी करता, आमचे जिविताचे नवसरणीची पावल आमी मारता तेन्ना खरेपणीन जेजू आमी अणभवूंक पावता. तर आयज ह्या आदवेंत काळाचो जेन्ना आमी पावल मारतना पयले सुवातेर आमच्या काळजा मनाची नवसरणी करुया. आमच्या जिवितान जेजू भितर घेवंक, आमचे मन काळीज साफ करूंक, नाताळा समयार जेजू आमच्या काळजांत जल्मा काडूंक आमी वावरुया. दुसरे सुवातेर जेजू अणभवल्या उपरांत हेच जेजू आमी दुसऱ्यांक दिवंक वावरुया. जेजूची तत्वां प्रमाणे, जेजूचे शिकवणे प्रमाणे आमी चलता तेन्ना एकामेका सोवे मोगान, आदारान, एकामेकाक उस्क्यान दाखोवंक, एकामेकाक पावूंक जेजू आमकां सगल्यांक उलो मारतात. जेन्ना आमचे जिवीत आमी नवसरतात, सोम्याची वाट आमी तयार करता तेन्ना न्हयच फकत आमचे भितर आमी जेजू अणभवूंक जाय, पूण हेच जेजू आमी दुसऱ्यांक दिवंक वावरुया. एकामेका सोवे जेजू आमी वांट्टना जेजू आमी दुसऱ्या सोवे अणभवूंक पावतल्या. तर आयज हो दुसरो संदेश आमकां सगल्यांक जेजू आमी दुसऱ्यांक दिवया. जिवीत नवसरूंक जेजू दुसऱ्या सोवे आमी अणभवया. आनी तिसरे सुवातेर जेन्ना आमी जेजू आमचे जिवीत नवसरतात, जेजू अणभवतात तेन्ना आमी खरे शुभ वर्तमानाचे परगटणार जावंक पावता. जेन्ना हे आखे नवे वर्साचे जुबली इयर आमचे मुखार आसा, आमकां एक संदेश, वी आर ऑल पिलग्रिम्स ऑफ होप, बोरवांशाची यात्रेकार आमी. तर जेजू परगटूंक, शुभ वर्तमान परगटूंक आमकां सगल्यांक पयले सुवातेर आमचे जिवीत नवसरल्या उपरांत
जेजू अणभवल्या उपरांत आमी जेजू खरेपणीन दुसऱ्यांक दिवंक पावतल्या आनी शुभ वर्तमान परगटूंक पावतल्या. तर हेच करूंक आमकां सगल्यांक कुडसाचो भाग्यवंत जुआंवाची देख घेवन ताचे भाशेन आमी कुडसाक चिकटून रावन सदांच जेजू पयलो वयलो जागो दिवंक नाताला समयार आमकां सगल्यांक जेजू आमच्या काळजांत जल्माक हाडूंक आमी आमच्या सोम्याची वाट तयार करुया. आनी हेच मिसाचे बलिदानान जेजूचो आदार आनी बळ आमकां सगल्यांक मागुया.